like, subscribe, and get notified. Morjim Sarpanch Vilas Morje has said that the officials from the TUM Health Centre who inspected the alleged discharge of sewage water into the sea at Gavdewada, Morjim and Ashwem have denied the Herald report. He said that both the sanitary inspector and the doctor who visited the site have said it is not sewage water but seawater which stagnates during high tide. How the trench was dug and permission given for letting the water into the sea comes under the tourism department. Anyhow, the health centre has assured to check the quality of the water, Sarpanch Morje told Herald TV. तात्काळ तेंच्यांनी हें घेतलें रिस्पॉन्स घेवपाक लागून ते पळोवपाक लागून सायटीर येयले त्या न्यूज आर्टिकल जे हेरल्डान हायलायट केला ताका लागून तेणें सॅनिटरी इन्स्पेक्टर आनी तेंचो डॉक्टर दोगूय हांगा ते हाजीर आशिल्ले आनी आमी पळयलें तें इन्स्पेक्शन केलें तुमी आसले वांगडा. सो जो हायटायड जाता आनी दर्याचे जो फ्लो येता ते उदीक थंयच उरता. जेन्ना आमी शेतकारा कडेन उलोवंक गेले सकयल पळयलें तें उदक थंयच रावन तें एक्युमुलेट जाता. सो इतलेंच ते आमी ताका सांगलां जरी पूण गरज पडली जाल्यार टेस्टिंगेक उदीक व्हरपाचें म्हूण आनी सॅम्पल घेवन आमकां रिपोर्ट दिवपाचो म्हूण असो तेजे कडेन मागला. जर कितें आमी हें पळयलें तेन्ना म्हाका दिसना खंय पायपां आमी हांगर सोडल्या म्हूण अशें आमच्या नजरेक काय येवना. तरी पूण सॅम्पल हेका धाड म्हूण ताका आमी रिक्वेस्ट केला. सो म्हाका दिसता जो रिपोर्ट येयला तें थरोली व्हेरीफाय करपाचें फॅक्ट आनी मागीर घालपाचें. कित्याक नाजाल्यार कन्विनियन्स लोकां मदीं जाता आनी मागीर ते दुसरे कडेन दुसरो न्यूज वयता. हांव अशें काय म्हणना इट्स अ गूड कॉज तेणें येयला आसतलो कोणें ताका सांगलां आसतलें पूण व्हेरीफाय करपाक जाय. सो आमी तें व्हेरीफाय केलां. आमचें काम कितें आमच्या नजरेक कोणें हाडलें तें आमी व्हेरीफाय केलां आनी त्या भाशेन तांकां एक्शन इनिशिएट कर म्हटलें. सो एक्शन जें ड्रेजींग केलां म्हणटा तो दर्यार ते इट्स द ज्युडिडिक्शन ऑफ ट्युरिजम डिपार्टमेंट. ट्युरिजम डिपार्टमेंट लोकल लोकांक कितें करपाक दिना, एक हर्ट्स घालूंक दिना. ड्रेंच कशी कितें मारता तेंचे खंय ट्युरिजम पुलीस आसा ते तेंचे पेट्रोलिंग बीट खंय आसा ती तांकां खबर आसतली. कित्याक तुमी पळयलां ते इट इज इन द ज्युडिडिक्शन ऑफ ट्युरिजम डिपार्टमेंट. सो जेन्ना आमी तांकां एनओसी आमकां मागची पडटा. सो आमचो रायट थंय कांय ना तरी पूण आमी ते नजरेक हाडून दिलां आनी मागता ट्युरिजम डिपार्टमेंट MLA आनी जे कोण कन्सर्न ऑथॉरिटीज आसा शूड टेक कॉन्सियन्स ऑफ इट एंड रिसॉल्व द इशू. कित्याक उदक येता तांकांय त्रास जाता आसतले. सो जर कितें आहा इन रायट ज्युडिडिक्शनान जाल्यार तेणें करपाचें